डॉक्टर तारा गारोलकर, काउन्सिलर शेटेवाडा. ॲक्च्युली कशें आहा, हे सिच्युएशन आहा पळय, ते चोरयेंचे, थेफ्टाचे म्हणटा ते चड जावंक लागला. तुमकां एक आनी एक इन्सिडंट सांगता. हे थोड्या दिसा पयलीं आमच्याच वाड्या वयल्या बायलेक दोन पुलीस म्हणून सांगून तेंच्यांनी सांगलें, भांगर काडून दी तुका, भांगर काडून दवर, हांगासर चोर भोंवतात म्हणून. अशें जालें, ती बायल आमच्याच वाड्या वयली, ती एक बरी ॲक्टीव आसली म्हणून ती घरान पळयली, नाल्यार तिचे पसून थंयसर लॉस जातले आसले, तिचे ते मंगळसूत्र आनी भांगर चोरून व्हरतले आसले. ते सोमतेच बॅक टू बॅक ती नॅशनलगड ज्वेलर्साची थेफ्ट जाली, ते व्हडलो एक थेफ्ट जाली. कोइन्सिडेंटली पुलिसांनी ते डिटॅक्ट केले आनी पुलिसांनी तेंकां धरले. एक बरी गजाल, बट अशे चोरयो चालूच आसात. तेज्या नंतर आतां 3 दिसां पयलीं म्हाज्या वाड्यार परत 5 बायलां आमकां सीसीटीव्हीचेर सापडली, आनी आमचो जो विजील जे लोक आसलेले आमचे, तेंच्यांनी तेंकां धरली, धरून एकट्याक धरली, बाकीची 4 जाणां पळळीं. 4 जाणां पळळीं पूण एकट्याक धरली, तेंकां आमी पुलिशेन दिल्लेले. पुलिशेन तेंकां 41 करून सोडले. पूण हांव कितें म्हणटा, हेजेर जर 41 करून जर सोडपाचें जाल्यार ते 4 बायलांचे बाकीचे कितें जाले, तेजो आमकां आजून आन्सर ना. कित्याक वाड्यार आसा तो भितीचो वातावरण आसा, सगळे लोक म्हणटा कित्याक हांगा चोर खूब भोंवपाक लागल्यात. पूण म्हाजो वाडो कित्याक टार्गेट धरला तोय खबर ना, कित्याक मे बी इजिली एक्सेसेबल आसतलो आनी हायवेक लागीं आसा, पळोवन वचपाक तेंकां बरें पडटलें, हें बी रिजन आसूं शकता तेज्या फाटल्यान. पूण हांव रिक्वेस्ट करतां होम मिनिस्टराक आनी म्हापसा पुलीस हेंचेर प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन करपाचें. ती जर एक बायल मेळ्ळ्या पळय, तिका परत आफोवपाचें, आनी ती 4 बायलां आसलेली तेंकांय इंटरोगेट करपाचें हाडून, आनी ते कित्याक येयल्लेली ते सारके प्रपोज हें करपाचें. डॅफिनेटली ती चोरपाकूच येयल्लेली, नाल्यार रातच्या 3 सुमार दोणाक बांदून मास्क बांदून कोण भोंवना. हालीं तर आतां कोण ना, कोविडाचें वातावरण ना, तेंच्यांनी बरी स्काफ बीन तोंडाक बांदलेली आनी ती बिंडास भोंवताली. आनी आमकां सीसीटीव्ही दिसता एकट्यान खाकेन कितें तरी घातलेले. आतां जर हांव म्हणटा ते खाकेन चोरयेचे चोरी करपाचे टूल्स आसूं शकता, नाल्यार चोरी केल्लेले सामायणूय आसूं शकता. एक बरी गजाल आसा कितें, जर ते चोरी करपाकूच येयल्लेले न्हू जाल्यार बरें, आनी तेज्या पेक्षा जर ती 5 बायलां येयली तेंचे कोणाक मारपाक नाल्यार कोणाक उखलपाक येयल्ले, जर किडनॅप करपाक येयल्या काय आमकां कांयच खबर ना. अशेंय जावंक शकता न्हू, कित्याक 5 जाणांचो फोर्स कोणाकूय उखलून व्हरूं शकता. अशें आसा, म्हणजे एका भुरग्याक बी हेलो जाल्यार मागीर आमी सोदतले कोणाक, आनी पुलीस म्हणजे मागीर काम चोरी जावन नाल्यार किडनॅपींग जावन मागीर एक्ट करून फायदो ना न्ही. पयलीं प्रिकॉशन घेवंक जाय म्हणून हांव रिक्वेस्ट करतां म्हापसा पुलिसेक प्रिकॉशन घेवपाचें हेजेर, आनी ज्यो चोरयो जावंक शकतात फ्युचरान तेजेर खंय तरी आळो घालपाचोच जाय. नाल्यार जशें सिच्युएशन आसा म्हापशा भरान, जे लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन सारकें वायट जाल्लेलें आसा, सगळी कडेन चोरयो जातात. तेज्या पयलीं तुमकां सांगपाचें म्हणजे 10 वर्सां पयलीं म्हाजो शेजारी रायकर, रत्नाकर रायकर, तेजो मर्डर केल्लेली ती आजुनूय डिटॅक्ट जावंक ना. चोरी जाल्ल्यान तर मर्डरूय जाल्लेलें, तो आजून डिटॅक्ट जावंक ना. तेजेरूय इन्वेस्टिगेशन म्हणजे ऑलमोस्ट क्लोज केल्लेलें आसा. कित्याक एक आमचो गोंयकार, आमचो शेजारी, आमचे म्हणजे म्हापशेकार, जर तेजो मर्डर जाता आनी येदी व्हडली चोरी जाता आनी ते डिटॅक्ट जायना, म्हाका दिसता ही खंय तरी आमकांच कमीपणां जाल्ल्या भशेन दिसता. कित्याक जे इन्वेस्टिगेशन एजन्सीज आसात तेंच्यांनी हेजेर विचार करूंक जाय, परत एकदां ती फायल ओपन करून, जर क्लोज केला जाल्यार फायल ओपन करून तेजेर इन्वेस्टिगेशन करपाची गरज आसा. जायना जाल्यार एक ती क्रायम ब्रांचाक नाल्यार आनीक इन्वेस्टिगेशन स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टिम्स आसता तेंकां दिवपाची गरज आसा, आनी जेणे करून ही डिटॅक्ट करपाची आसा. ज्वेलर असोसिएशन फाटल्या दिसांनी खुबशे काम केलां, तेंच्यांनी एक पुलीस बुथूय घातलेलो आसा, पूण त्या बुथाचो ह्या चोरी थांबोवपाक कांय उपयोग जावंक ना. तशेंच म्हाका दिसता आनीक एक मध्यभागी म्हणटाले मार्केटाच्या हो भायर आसा न्हू, तेज्या एक मध्यभागी एक पुलीस बूथ घालपाची गरज आसा, जेणे करून हे जे रातचे येतात आनी दनपारचे बीन येतात ते चोर, तेंचेर एक तेंचेर एक ऑब्जर्वेशनान ते आसूं शकता शॉपां, ती आसूंक दवरूंक जाय ती, आनी चोरयो ह्यो अवॉयड करपाची गरज आसा. सर, तुमी केन्ना ते पुलीस स्टेशनाक मेळपाक गेल्ले तेन्ना पुलिसांक कितें तुमकां आश्वासन दिल्लें? हय, आमी गेल्ले मेळपाक तेन्ना पुलिसान म्हणजे पीआयक मेळ्ळेले, पीआयन बरो रिस्पॉन्स दिल्लो. तेंकां जो इन्चार्ज आसलो रातचो तेंकां फोन केले, तेणी तेंचे कितें जालें काय विचारलें, तेणी सांगले 41 केले आनी तेंकां 1:30 सुमार रिलीज केले. पूण तेज्या भायर कांयच करूंक ना. आमी रिक्वेस्ट केल्ली पीआयक
कितें तुमी तेंकां चार जाणांक आफोवपाचें, कित्याक एकटी मेळ्ळेली तेंकां चार जाणांक आफोवपाचें आनी प्रोपर इन्वेस्टिगेशन करपाचें. पी एन आमकां आश्वासन दिल्लें तेंकां आफयतले, तेंकां हाडटले आनी आपूण इन्वेस्टिगेशन करतलो म्हणून. तुमकां दिसता पेट्रोलींग तुमचे कॉन्स्टिट्युएंसी जाता, लायक तुमचो जो वॉर्ड आसा शेट्या वॉर्ड, थंय तुमकां पुलीस पेट्रोलींग जाता? पेट्रोलींग सद्या जायना, कित्याक हांवें लास्ट टायम जी देवस्थानाची मिटींग आफयलेली पी एन, आमचो पी आय निखील पालेकर सरूच ती हेड करतालो मिटींग, तेन्ना हांवें रिक्वेस्ट केलेली की पेट्रोलींग आहा पळय, एक रातचे दोन फावटी तरी पेट्रोलींग करपाचे वाड्याचेर. तेणी सांगलेले आमी करता म्हणून, हय म्हटलेले, पूण पेट्रोलींग अजून स्टार्ट जावंक ना. ही एक्च्युली गरज आसा पेट्रोलींग, म्हणजे एक रातचे 11:30-12 दरम्यान आनी 1:30-4 दरम्यान एक असे दोन राऊंड वाड्यावर जावंक जाय आनी सगळ्या म्हापशाभरूय जावंक जाय. कित्याक जेन्ना पेट्रोलींग जाता पुलीस भोंवता म्हणून कळ्ळें जाल्यार चोरूय मातशे भायर सरपाकूय भितले आनी हेजेर चोरयेंचेर खुबशे विराम जावंक शकता.